करूंक ना तुका आनी म्हाका आमकां सरसपळा आतां म्हाका मेळिल्ली शांती पयलें म्हाका आसली की आतां म्हाका आसली भलायकी पयलें आसली की आतां म्हजें तें आसलें उर्बा पयलें तें आसली आतां म्हाका लाभलेली जानवाय पयलें आसली की आतां म्हाका कळीत जाल्ली स्वता मिस्टर गुट पयलें म्हाका कळीत जाल्लें की आतां म्हाका मेळिल्लें तें पळयतपण भगवंतपण पयलें म्हाका मेळिल्लें की कोणें जोड दिलां कोणें नितळ केलां देखून हांवें सांगलें ओ कोड उलो जायत्याने म्हाका सांगलें न्ही म्हाका नितळ केलाय सोम्या म्हणजे तें हें पुरो आसलें पयलें राग हगे मसो जिद्द पारीकपण नमने नमनेसो कोड आसलो पूण हांव सगळें तुवें कान उडयलें राग म्हणलो ना मसोर म्हणलो ना कितें म्हणटा तें द्वेश म्हणलो ना अहंकार म्हणलो ना गर्व म्हणलो ना कांयच ह्या संवसाराक जाय जाल्यार म्हणटा तें आशिल्लें खंयचें ना म्हाका तुवें मुक्त केलाय म्हणून ओ कोड भाव भयणीनो सांत पावल कोरिंथांना बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 12 सांगता न्ही 2 Corinthians chapter 12 verse 20-21 वास हांव तुमचे सरशी येता आसतना म्हज्या माना सांगडी तुमी आसात वा नात वा तुमच्या माना सांगडो हांव आसां वा ना हिस्स म्हाका भिरांत दिसता म्हळ्यार सांत पावल कसली भिरांत उसारता हांव तुमचे सरशी येताना तुमी म्हज्या माना सांगडा आसात गी म्हणली भिरांत या हांव सुद्दां तुमच्या माना सांगडो आसां गी म्हणली भिरांत म्हाका दोस्ता तुमचे मोदें झगडे झगडे म्हणलो कोड मोसोर म्हणलो कोड द्वेष म्हणलो कोड स्वार्थ म्हणलो कोड निष्कुचार म्हणलो कोड फुसफुसे उलोवणे फुसफुसे या काल दुसऱ्यांचे उलोवणे कोड गर्वी साल या अहंकार आनी घुसपट गोंदळ पळोवंक मेळत गाय म्हणली ही सकल कोड आत्मीक कोड म्हणयत ह्या कोडांत आसा आमी नितळ जायचे हें तुमच्या थंय पळोवंक मेळत आनी हांव तुमचे मदीं आयिल्ल्या वेळार म्हजो देव म्हाका नालिसाय घालीत गाय आनी एक काळार पातक आदर नासलेली तुमचे मदली साबारां आनी की अनिस्कळपण पळय न्ही एका काळार पथकांत आसले हांव पूण जेजून आमकां नितळ केल्ल्या उपरांत आमी आनी पथकांत आसा म्हणलें पळोवंक म्हाका मेळत तर सांत पावल ताजी बेजार उसारता आनी ताणें सांगलें न्ही गर्व अहंकार द्वेश मसोर निष्कुचार झगडे लढाई फारीकपण दुस्मानकाय हें सकळ आसा तर आनी की आमी नितळ जावं ना म्हणलो अर्थ आनी अनिस्कळपण व्याभिचार आनी कामाचार सांडून जिणी बदलूंक पावली नान म्हणून म्हाका रोडोंक पडत गाय म्हणून भिरांत दिसता देवाच्या उतरावरी कांय भार जावं ना म्हणली भिरांत ताका देखून मागीर आमकां आयको मेळटलें हांव जसो जेजूचो पाटलाव करता तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हणलें त्याच खातीर ताणें जेजूक वळखल्या उपरांत तो कसो आसलो परतो फाटीं गेलो गी संवसाराक सावल म्हणलो प्रधान याजक आसाची फाटीं गेलो गी संस्थाक फाटीं गेलो गी समाजाक फाटीं गेलो गी ताच्या वडिलां आसाची फाटीं गेलो गी ताच्या कुटुंबाक फाटीं गेलो गी सांगा कोणा खातीर तो जियेलो निमान श्वास पर्यंत कोणा खातीर तो जियेलो कोणा खातीर तो वावुरलो देखून तो सुरसुरता हें सकड तुमचें थंय पळोवंक मेळ्ळात म्हणल्यार भिरांत म्हाका दिसता म्हजो वावर व्यर्थ म्हणलें म्हाका भोगता देखून आज जेजू तें सांगता का ह्या कोडकाराक निमान कितें वाचलें तुवें ही सोमेस्तांक एक रुजवात जावं नितळ जाल्ली रुजवात हांवें तुका नितळ केला हांवें तुका नवें जिवीत दिलां हांवें तुका पवित्र केलां एक रुजवात जावं देखून हांवें सांगलें नितळ जावं जेजू जशें येवचें न्ही जेजू जशें आयिल्ल्या वरी आमी नितळ जावचें